नमस्कार, म्हजें नांव जावन आसा मनीशा भोगडे। हांव हडफडे गांवांतलें। हांव ब्लॉग रिसोर्स पर्सन म्हणून बार्देश ब्लॉगान काम करतां। तशेंच हांव गोवा लायव्हलीहूड फोरमाचे मेंबर जावन आसा। सांगपाचें म्हणजे हांवें केन्ना विडियो कॉन्फरन्स अटेंड करूं नासलेलो, हो आगळो वेगळोच एक अनुभव आसा। तेतून हो अनुभव घेवपा सारकोचो, हेतून हांव कितें शिकतां। आनी तेच भायर जे आमचे प्रत्येकाचे सहवांगड्याची जी प्रश्न मंजुशा आसलेली, ते काणकोणचे पद, ते पेडणेचे पद, तशेंच धारबांदोडा बार्देश ते हेंचे जे प्रश्न मंजुशा तेची सुटोवणी सगळ्यो जाल्यो एक बरें दिसलें। आनी हे आगळे वेगळेच कशें म्हणजे डिजिटलायज म्हणटात पळय तशें, हेचो अनुभव सारकोच वेगळोच आसतलो। तर हांव सांगपाक सोदतां तितलें, तर आमी शेतकामांक आमी चडशें प्राधान्य दिवचें अशें म्हाका दिसता, न्हू की सेकेंड्री अशें तेका प्रायमरी दिवचें। आनी एक सांगपाचें दिसता की गोवा लायव्हलीहूड फोरमान म्हाका अनुभव शेअर करपाची म्हाका संद दिल्ले बद्दल हांव तेंचे मनापूर्वक धन्यवाद म्हणटा। थँक्यू वेरी मच।